सो खूब फावटी अशें जाता 1 वर्सीस अनदर करुया 1 to 1 फायट करुया असलो बी कॉन्सेप्ट ना तुमचे तकले. 1 to सी हांव कशें सांगूं शकता 1 to 1 जर पार्टेन ठरयलें जशें आतां मोगो पक्षान आपलो पाठिंबो BJPक दिलो कित्याक तेंचो युती आसा. तांणी म्हटलें की आमी युतीचो धर्म पाळटले आनी BJP जो उमेदवार दितलो तो आमकां मान्य आसतलो. सो आतां डॉक्टर केतन भाटीकारान जें विधान केलां की जर आपल्याक संद मेळना जाल्यार आपूण अपक्ष रावतलो म्हणून ताणें सांगलें हय. ताणें सांगलां. सो ताका आमचो सपोर्ट कसो आसतलो अपक्ष मनशाक. आमचे काँग्रेस पक्ष आसा न्ही काँग्रेस पक्ष सो लढटलो. काँग्रेस पक्ष टिकेट लडटलो वेदर इट इज राजेश वेरेकर ऑर एनीवन एल्स. सी हें म्हजें मत. काँग्रेस पार्टीन निवडणूक लडप हें म्हजें मत आसा आनी तशें हांव कितें म्हजें मत आसा तें हांव पार्टी मुखार आमच्या पार्टी लिडरशिपा मुखार मांडटलो. सो तुमची निर्णय पर्सनल ओपिनियन अंतीम निर्णय जो कितें आसा तो पक्षाचो आसतलो आनी तो म्हाका मान्य आसतलो. कितेंय केलें जाल्यार हांव पक्षा कडेन लॉयल आसा. पक्ष कितें सांगता म्हजें म्हणणें हांव मांडटलो. म्हजे कार्यकर्ते कितें आसा तें म्हणणें मांडटले. निमाणी निर्णय हो पक्षाचो आसतलो. तुम्ही पळयतात GNH.